सुटका चॅप्टर 11. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, इजिप्ताचेर आनी फारावचेर आनी एक खास धाडटलो, त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक दितलो. खरेंच म्हणल्यार तो तुमकां हांगाची धांवडायतलो. दर एका दादल्यान आनी बायलेन आपआपल्या शेजाऱ्या लागीं भांगराचे आनी रुप्याचे नग मागचे म्हूण इस्रायल परजेक सांग. सर्वेस्परान इजिप्तकारांचें मन इस्रायल परजे थांय दुलोब जायशें केलें. खरेपणी ते फारावचे अपशाल आनी सगलो लोक मोयजेसाक इजिप्तांत एक व्हड मानाचो मनीस कसो लेखताले. मोयजेसान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सुमार मध्यान रातीर हांव इजिप्तांतल्यान वेतलों आनी इजिप्तांतलो दर एक मालगडो पूत मरतलो. फारावचो पूत सोदेर सोदरे सोदरे चडचो आसा तो दायजी जावं, वो दांत्यार धोलता तें निमाणें चाकोरणीचो पूत तो जावं. तशेंच गोरवां वासरांतलीं सगलीं पयलीं पोरां मरून वेतलीं. केन्नाच पडूंक ना आनी फुडाराक पडचें ना तसलें मोटें विलाप रडणें आख्ख्या इजिप्तांत पडटलें. पूण इस्रायल परजे मदें जावं एका मनशा जावं एका जनावरा आड एक सुणें लेगून भोंवचें ना. तेन्ना सर्वेस्पर इजिप्तकारां आनी इस्रायलितां मदें अंतर कोत्ता म्हूण तुका कळीत जातलें. मागीर सगळे हे तुजे अपशाल म्हजेशीन येवन आपली मान बागयतले आनी म्हणटले, भायर सर तूं आनी तुजो पाटलाव कोत्ता ती सगली परजा. आनी तेन्नाच हांव हांगाचो भायर सरून वेतलों. आनी मोटे तिडकेन मोयजेस फारावच्या फुड्यांतलो कडसरलो. सर्वेस्परान मोयजेसाक सांगलें, फाराव तुजें उतर आयकुचो ना. ह्या वरवीं हांव आनीक म्हजे व्हड चमत्कार इजिप्तांत करून दाखयतलों. मोयजेसान आनी आरोनान फाराव मुखार जायतीं अजापां केलीं, पूण सर्वेस्परान फारावचें काळीज धारून केलें आनी तो इस्रायलाच्या पुता धुवांक आपलो देश सोडूंक दिना जालो. देवाचें उतर हें.